समिती यांच्यानी एक नाव दोन पावती जी आईच्या सुरू केलेली आसा आणि त्याच्या लागून आज देवाच्या चरणाकडे दामबाबाच्या चरणाकडे दवरलेलो आसा. आमचो सप्ताक येता आणि सप्तकाच्या निमित्तान सगळो वास्कोन एक खूप म्हणल्यार खूप मोठो उत्सव जाता आमचो आणि ह्या सप्तकाच्या फाटल्यान सगळ्यांक इतिहास खबर आसा. आयज आमची आख्खी कमिटी मेंबर्सांनी पावती दवरलेली आसा आणि त्याच्या लागून एक नाव दवरपाक ते सगळे जाण हांगा उपस्थित आसलेले. सो त्याच्या भितर म्हाका सहभाग जावपाक एक चान्स मेळ्ळो आणि त्याच्या लागून दामबाबा कडेन मागता की सप्तक बऱ्या पैकी तसोच आशिर्वाद आख्ख्या आमच्या वास्कोकरांचेर तशें आख्ख्या गोंयच्या लोकांचेर ताजो आशिर्वाद सदांच आसलो. पयलींसून दामबाबाचो आशिर्वाद आमच्या सगळ्या वास्कोकरांच्या आनी गोंयकारांच्या लोकां कडेन आसा. असोच हांव प्रार्थना करता की सगळ्यांक बरो आरोग्य आनी बरी खुशी मेळची. एक्चुअली खरें म्हणजे आमी डोनेशन बॉक्स जे आसा आयज देवाक दवरल्या आनी ते देवाक दवरून आयच्यान आमी ती सुरवात करता. कारण सप्तकाक मातशी आमकां कमी वेळ मेळ्ळो आनी ह्या कमी वेळान आमकां हे सगळें खुबशीं फंक्शनां आसा ती फंक्शनां आमकां बेगीन तयार करपाक जाय. आतां गायन आसा गायन तयार करपाक जाय, पार तयार करपाक जाय. तेच्या नंतर खुबशीं हांगा माटो खूब इतली कामां आसा की आमकां वेळ सामको कमी आसा. त्या कारणान आमकां बुकूय दवरपाक ह्या वर्सा वेळ जालो. त्या आयज आमी बूक दवरून आयच्यान आमी सप्तकाची ही खरी सुरवात आयच्यान सुरू केली. जय दामबाब. आयज आमी दामबाबाच्या चरणाक आयज डोनेशनाची बुकां दवरली आनी 127 ह्या वर्सा आमचो दामबाबाचो सप्ताक. आमी येता ते ब्रेस्तारा सारके 3 सुमार हांगसरल्यान दामबाबा देवळा कडल्यान बस सुटली जांबावले वचपाक. जांबावले आमी असोच देवाक नाल्ल अर्पण करतलो आनी तेन्नासून आमची दामबाबाची जी सप्तकाची जी सुरवात ती थंयसरल्यान आमी नाल्ल दवरून आमची सुरू जातली. तशेंच आमचे दर बुधवारा हांगा आमच्या दामबाबाच्या देवळान दर बुधवारा 7 हांगा मिटींग आसता. सो हांव तरी ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता आमचे सगळे सभासद आसा तेंच्यांनी आजरून ह्या 7 सुमार बुधवारा मिटींग जाता पळय, दर बुधवारा मिटींग जाता 7 तेंच्यांनी येवचें आनी आमकां सहकार्य करचें जेणे करून आमी 127 सप्तक मोठ्या दबाच्यान मनोवचो. धन्यवाद. हो गोंयचो सगळ्यान व्हडलो उत्सव. 10 दीस हांगासर फेरी लागता आनी जशें आमी म्हणटा पळय प्रत्येकाचें कुलदैवत आसता, ग्रामदैवत आसता जाल्यार आमचे वास्कोकारांचे आमचे सड्यार आमचे लक्ष्मीनारायण ग्रामदैवत, प्रत्येकाच्या वाड्यार आपापलो ग्रामदैवत आसतलो. जाल्यार दामोदर हो आमचो सगळे कुट्टाळे पर्यंत मुरगांव तालुकाचो ग्रामदैवत आनी हांगासर मोठ्या गेली 127 वर्सां जाली सप्तकाक केन्नाच कसलेंच विघ्न जावना. दामबाबाच्या कृपेन बऱ्यापैकी सप्तक उत्सव जाता. जाल्यार ह्या वर्सा अंदूच्या वर्सा ही कमिटी नवीन कमिटी येयला. भरत कोलगांवकर अध्यक्ष जावन आसा, सुरेश नायक सेक्रेटरी आनी प्रकाश रावत ट्रेजरर आनी व्हायस प्रेसिडेंट प्रशांत लोटलीकर म्हणजे आमी व्हडलीशी कमिटी काडना. 4 कमिटी 4 नंबर आनी बाकीचे सगळे मेंबर